हियरिंग प्रॉब्लेम असा लहानपणापासून 3.5 वर्साचे असताना ते सुद्धा लेट कळ्ळें आमकां. डॉक्टरान डायग्नोज केले दॅट आय एम सफरिंग फ्रॉम मॅक्युलर डिजेनरेशन. इट्स अ विज्युअल इम्पेयरमेंट. वचपाक मातशें डिफिकल्ट पडटा पण पेरंट आसा तो पर्यंत जाता वचपाक, म्हाका प्रॉब्लेम ना. पण सिंगली हांव केन्ना भायर सरना. ते म्हजें एक परसेप्शन आसा की दो आय एम विज्युअली इम्पेयर्ड, आय एम फिजिकली चॅलेंज्ड. आय डोंट थिंक ऑफ इट दॅट वे. सो आमच्या आईची दुसरी अस्तुरी जावन आसा एक खास व्यक्ती. आमच्या ह्या अस्तुरीबद्दल सांगू तरी कितें. शी इज अ गुड पेंटर, गुड पोयट, रायटर आनी आतां ते एक योगा ट्रेनर जावन आसा. सो आयज आमी मेळपाक आयल्या बाय स्टेसी रॉड्रिगीस हेका. स्टेसी कडल्यान जाणून घेवयात त्याचो प्रवास. हॅलो स्टेसी, तुजे प्रुडंटाच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन खूप खूप स्वागत. थँक्यू सो मच. सो स्टेसी, तुजी आतां आमी ही चर्चा सुरू करतना पयलो प्रश्न तुका हांव विचारता. तूं तुज्या बद्दल कितें सांगतलें? यू आर अ गुड पेंटर, यू आर अ गुड पोयट, रायटर आनी आतां तूं एक योगा ट्रेनर. सो हो सगळो सिन्स तुजी ल्हानपणा सावनची जर्नी तूं एक थोडक्यान सांगतलें जाल्यार कितें सांगतलें? एक्चुली कांयच प्लॅन करून नाशिल्लें. फ्रॉम द बिगिनींग पयलींच्यान म्हाका एक रायटर जावपाक जाय आशिल्लें. एक्चुली आय वॉन्टेड टू गेट इन टू जर्नलिजम. पूण जर्नी अशी जाली की डॉक्टरान डायग्नोज केलें दॅट आय एम सफरिंग फ्रॉम मॅक्युलर डिजेनरेशन. इट्स अ विज्युअल इम्पेयरमेंट आनी म्हाका आतां एज ऑफ नाव फक्त 20% विजन आसा. तर हे जर्नीन मागीर अप्स एंड डावन्स आसताच वेन यू आर फिजिकली चॅलेंज्ड. एंड दॅट टायम टेक्नॉलॉजी इतली सावंड नाशिल्ली काय स्कुलान एक सपोर्ट मेळपाक. तर स्ट्रगल करून आय फिनिश्ड माय स्कूल, हाय सेकंड्री. आनी हाय सेकंड्री उपरांत मागीर हांवें म्युजीक कॉलेज जॉयन केली. कित्याक जेनेटीक कावन्सिलरान सांगिल्लें दॅट यू हॅव टू डू समथींग वे यू डोंट नीड टू यूज युअर आयज, सो दॅट वॉट एवर यू हॅव यू डोंट लूज इट वीथ प्रेशर. तर अगेन्स्ट आय डू सिंग ऑल्सो. तर म्युजीक कॉलेजान नॉट सो हॅपी पूण जॉयन जालें. आनी मागीर वन्स आय फिनिश्ड दॅट जर्नी अगेन गेटींग जॉब्स, दॅट वॉज अ चॅलेंज फॉर मी. एंड आय नेवर वॉन्टेड टू बी फिक्स्ड इन दॅट कितें म्हणटा फ्रेम ऑफ अ 9 to 5 जॉब. आय ऑलवेज वॉन्टेड टू एक्सप्लोर. तर getting a lot of rejections from a lot of jobs, especially into events and all. तर I met my mentor. I joined a gym. कित्याक कांयच करपाचें ना तर फ्री टायमान कितें करुया. सो when I was around 22-23 I joined the gym. आनी थंय म्हाका म्हजो जिम इंस्ट्रक्टर मेळ्ळो. आनी he was the first person who tried to understand my that I want to go push things beyond my limits. तर तेणें म्हाका सांगलें वाय डोंट यू स्टार्ट पेंटींग, बट विथ एन इंटेंशन. तेणें सांगलें सो दॅट आय स्टार्ट एटलीस्ट अंडरस्टँडींग कलर्स, बिकॉज ऑफ माय विजन आय कॅन नॉट अंडरस्टँड मच ऑफ कलर्स एंड ऑल. तर हांवें पयलीं डिनाय केलें बिकॉज एज अ नॉर्मल थिंकींग वीच वी से नॉर्मल स्टँडर्ड थिंकींग इफ आय कॅनॉट सी हाव कॅन आय पेंट. पूण तेणें म्हाका फोर्स करून आय स्टार्टेड माय जर्नी पेंटींग. आनी मागीर हांवें रियलायज केलें दॅट आय एम डुईंग समथींग which is beyond my capacity and I need to share it with the world. थंयच्यान म्हजी जर्नी एज एन आर्टिस्ट स्टार्ट जाली. when I was around 24, between 23-24 I started as an artist and I liked the challenge because something I cannot do but it is pushing me, though it was healthar त्रास जाताले पूण हांवें ती जर्नी स्टार्ट केली. आनी मागीर it was the first blind pageant in Goa. तर सॉरी इन इंडिया.
तर थंय हांवें गोवाक रिप्रेझेंट केलें आनी म्हजें एक परसेप्शन आसा की दो आय एम विज्युअली इम्पेर्ड, आय एम फिजिकली चॅलेंज्ड, आय डोंट थिंक ऑफ इट दॅट वे. तशें चिंतपाक वचना हांव की कितें प्रॉब्लम आसा म्हणून. पूण थंय सगळी आपली स्टोरी सांगपाक लागली दॅट आपलें अशें आसा जालें तशें जालें. एंड आय वॉन्टेड टू रायट अ स्टोरी बूक लायक अ नॉवल. पूण हांवें मागीर चिंतलें आय थिंक आय शूड पेन डावन माय जर्नी बिकॉज इट्स नथींग लेस दॅन like how they have it in movies or in now you say web series. So then I started writing my book. It took me time, वेळ लागलो. पूण मागीर 2018 कंप्लीट करून मागीर हांवें सेल्फ पब्लिश केलें आनी बाय 2019 बूक म्हजो रेडी जालो. आनी मागीर हांव चिंततालें की हाव डू आय हांव नेक्स्ट एक्झिबिशनाक एक्चुली प्रिपेर करतालें. एंड my mummy came to me with a neighbor of mine आणि तेणी म्हणलें की तूं आतां योगा प्रॅक्टीस करता इतली बिकॉज आय बीन प्रॅक्टिसींग योगा फॉर अ लाँग टायम. एंड दॅट आय वॉज डुईंग फॉर माय पर्सनल बिकॉज तेन्ना म्हजे विजन इश्यू जाल्लो तेन्ना डॉक्टरान आनी सगळ्यांनी एडवायस केलें वाय डोंट यू ट्राय योगा. So with this maybe you might your vision might be constant because सांगिल्लें after 20 she will go blind. डॉक्टरांनी सांगिल्लें. तर आय हॅड स्टार्टेड योगा एंड इट वॉज माय पर्सनल प्रॅक्टीस. आय वॉज नॉट डुईंग इट फॉर एनीवन. पूण तेन्ना मागीर मम्मीन जेन्ना आमचे नेबराक हाडलें आनी तिणें सांगलें जस्ट हेल्प हर नो शी इज गेटींग नी प्रॉब्लम. तर तिका बेटर फील जावपाक लागलें विथ वॉट एवर आय न्यू विच आय शेअर्ड विथ हर. शी स्टार्टेड फिलींग बेटर. दॅट्स वेन आय थॉट की हांवें जे लायक म्हाका जे बेनिफीट मेळ्ळे maybe I feel mentally stable or focused or I feel physically fit. It is because of yoga and it's my time to give back. As an artist, I'm doing it in a different way, even as a writer maybe. But what I can do with yoga by helping people heal, I will not be able to do with this on a larger scale. Stretch your hands up. Bend forward. Right leg cross posture. High plank. Knees chest down. Up and facing hands in Jnana Mudra. Shoulders relaxed. Concentrate on your breath. That's when I decided एक कोर्स करतले पयली. I just don't want to jump into it. कोर्स करतले सारके स्टडी करतले मागीर हांव टिचिंगान उतरतलें. सो दॅट्स हाव आय स्टार्टेड. आनी 2018 एक्चुली हांवें ऑलरेडी स्टार्ट केल्ले क्लासीस घेवपाक. कोर्स सोंपोवन रोखडेंच हांवें क्लास घेवपाक स्टार्ट केल्ले. आनी एक स्टुडंटांसान स्टार्ट केल्ले. आयज अरावंड 35 स्टुडंट आसा म्हजे कडेन. 5 वर्सांनी maybe I might have taught over 100 students. People come and go. They feel better, then they send someone else. So that's how it's rolling. खरेंच स्टेसी तुवें आतां जें सांगलें तुजें ल्हानपणा सावन आतां मेरेन तुवें जी जर्नी केल्या, जे डिफिकल्टीज तुवें क्रॉस केल्या, ते खरेंच ते आयकून आनी इतले सगळे डिफिकल्टीज येवन सुद्दां एक आपली हिम्मत हारप ना, तेज्यांतल्यान वाट काडत फुडेंच सरप, हेच्या खातीर खरेंच तुजें कौतुक करप तितलें कमी. सो आज तूं एज अ योगा ट्रेनर म्हणून ट्रेन करता सगळ्यांक. सो कितें योगा स्टार्ट केला, एज अ ट्रेनर म्हणून तुवें जर्नी स्टार्ट केला, तो एक तुजो प्रवास कसो चल्ला आतां? योगा इट्स व्हेरी पर्सनल टू मी. इट डीड स्टार्ट इवन फ्रॉम पेंटींग. कित्याक पेंटिंगान कितें जाता, in a way it is spiritual, it's like a meditation only, and from there it flowed me to understanding the broader aspect of yoga. Like I'm into providing health, आणि लोक जेन्ना येता, I've found people with health issues, emotional, mental, physical. ती हांगा येवन जेन्ना तांकां पळय ट्रेन जावन तांकां बरें दिसता, दे गेट बेटर.
that is something that satisfies me. It is though it might not be something very big, but providing health, and in आयसचे टायमान हेल्थ इज द मस्ट. आणि कोविड जावन आनी वी आर स्टील प्रॉब्ली जर्नींग थ्रू इट, पूण हे पूर्ण जर्नीन हेल्थ कितले आमकां इम्पॉर्टंट ते आमी शिकल्या. सो इन दॅट जर्नी helping people to understand themselves, connect with themselves, feel healthier, that has been my journey, and that has given me a lot of peace, a lot of satisfaction. स्टेसी, आतां जशें तुवें पयलीं उलयतना सांगलें की तुका ओन्ली 20% विजन आसा आनी तूं एक बरें आर्टिस्ट जावन आसा. हे वॉल पयला, हे वॉल तुवें पेंट केला अशें तुवें सांगलें. हांगा प्रत्येक वॉलाचेर जे पेंटींग आसा ते तुवें केल्ले पेंटिंग्स आसा. आनी अशें म्हणटात की जो आयुश्यान दुख्ख सहन करत, तो तेतूंतल्यान वाट काडत फुडें चलता, तो एक बरो कलाकार, बरो आर्टिस्ट जावं शकता. हे तुज्या पेंटिंग्सांतल्यान दिसून येता. सो ही दो यू कॅन सी ओन्ली 20%, आनी ही एज अ आर्टिस्ट लायक यू नीड टू प्ले वीथ कलर्स. सो ते कशें कितें तुवें मॅनेज केलें? कलर्सान पळय, फॉर मी आय अंडरस्टँड इन ब्लॅक अँड इन व्हाईट, सो इन ग्रेज. द शेड्स इन ग्रेज. तर सामकेच कलर दिसना अशें ना, थोडे थोडे कलर्स रेकग्नायज जाता, पूण तेंचे मागीर शेडिंग आय अंडरस्टँड विथ दॅट knowledge of black and white. Now to be honest, this time I am explaining now, पूण जेन्ना हांव पेंट करपाक बसता तेन्ना आय डोंट थिंक जे म्हजे एक मनान येता न्ही, इट कम्स फ्रॉम द डेप्थ्स ऑफ माय हार्ट अँड आय पुट इट ऑन कॅनवस ऑर इवन ऑन पेपर, बिकॉज आय एन्जॉय मोर ऑफ द चाकोल. कित्याक म्हाका डिटेलिंग्स दिसना, पूण तरी तर म्हाका दिसना आसतना हांव तें डिटेलिंग करता तें म्हाका एक थ्रिल दिता की आय हॅव टू डू इट. इवन इन पेंटिंग्स इट्स द सेम, पूण पेंटिंग्स आय कॅन वर्क ऑन अ बिगर स्केल, लायक ऑन अ बिगर कॅनवस, बट वेन इट कम्स टू चाकोल न्ही, ते स्मॉलर I try to narrow it down so that I can give the small details which is challenging for me, though I cannot see it. तर ते एक चॅलेंज आसता न्ही, ते म्हाका it's like, you know how you get a kick. It's that way, it pushes me to do it. बिकॉज तुवें तुज्या पेंटिंग्सांनी जे कलर कॉम्बिनेशन आसा त्याचो जवाब नाही अशें म्हणू शकता हांव, कित्याक प्रत्येक पेंटींग इतले मना पासून केल्ल्या भशेन आसा. कलर कॉम्बिनेशन इज परफेक्टली मॅनेज्ड, सो जस्ट वाव. You can say it is spiritual, because I remember जेन्ना डॉक्टर गुरुप्रसादान म्हजे दोळे चॅक केल्ले, तेणें म्हजे मम्मीक सायडीन वचून विचारिल्लें, कित्याक ही लर्न्ड माय केस हिस्ट्री एंड ही वॉज अ सर्जन यूज टू गो ऑल ओवर द वर्ल्ड. आनी तेणें मम्मीक सायडीन वचून विचारिल्लें, आर यू श्योर शी इज पेंटींग ऑर समवन एल्स इज देअर पेंटींग विथ हर. मीन्स ही डिडंट मीन इन फिजिकल फॉर्म, बट ही मेंट इट इन द स्पिरिच्युअल फॉर्म. आनी मम्मीन सांगलें, I have not seen anybody, but she does it on her own. So I would say it's the blessing of the Almighty. Nothing that I do. I feel it's the Almighty that is working through me. शुअर स्टेसी, तुका हे पेंटींग करपाची जी कला मेळ्ळ्या ती खरीच एक ब्लेसिंगूच म्हणपाक जाय. फुडें वतना हांव आनी एक हांगा 2 तुजी बुक्स दवरल्या. सो वन इज पोएट्री बूक आय थिंक, आनी ही दुसरी आसा ती दुसरें अजून एक बूक आसा. सो हे दोनूय बुक्स ताच्या बद्दल तूं कितें सांगतलें? इन शॉर्ट, तुवें आतां सांगलें की तुका रायटर जावपाचें आसलें स्टार्टींग. सो ही एक जर्नी, तुज्या लायफांतलो हो एक पार्ट, ताच्या विशीं तूं कितें सांग? आय स्टार्टेड विथ पोएट्रीज. तर एक जेन्ना you are physically challenged, you cannot you don't have many people talking to you, कित्याक तांकां खबर आसना तुजे कडेन कशें इंटरॅक्ट करपाक जाय तें, or going out. So I had said it during COVID time that for me COVID is as good as being normal, because I've always been in the house. For me my entire life has been a lockdown. So because of that
कोण उलोवपाक एक्सप्रेस करपाक आसनासली तेन्ना हांव बसून बरयतालें. आय यूज टू जस्ट स्क्रिबल माय थॉट्स हियर एंड देर एंड दॅट इज टू गिव मी सॅटिस्फॅक्शन की हांवें खंय तरी तें काडलां. आनी मागीर एकदां कंप्युटर यूज करपाक कळ्ळें आनी वी यूज अ सॉफ्टवेअर वीच हेल्प्स अस यूज द सिस्टम either JAWS or NVDA. तर तितून मागीर बसून म्हजें टायप करतालें म्हजें थॉट प्रोसेसींग. ते तशेंच म्हणजे पोयट्रीज इन पोयम्स आय स्टार्टेड ऑफ दॅट वे. म्हणजे मेंटोरान म्हाका सांगलें वॉट एवर यू हॅव रिटन इज नायस, वाय डोंट यू पूट इट टुगेदर. सो दॅट्स हाव आय पूट माय बुक्स टुगेदर. अँड नॉवलान तेच सांगलें एज आय सेड आय वॉज वर्किंग ऑन अ डिफरंट स्टोरी ऑल टुगेदर. पूण वेन आय वेंट and I never considered my life as a big deal because आमी कशे I look at myself as normal and yes I have always tried to look at a positive side of it. तर जेन्ना प्रिन्सेस इंडियान गेल्ली आनी थंय सगळी आपली स्टोरी सांगताली आनी हांवें म्हणलें ओ आय हॅव नॉट स्पोकन अबाउट माय स्टोरी. That's when I thought, why write about someone else's story? I'll work on my story. And I always had this thing ki आता सुद्धा म्हाका दिसता की people feel that Goan people don't have a story to tell. कित्याक तांकां फक्त दिसता गोंयान आसा ती येवपाचे बिचीर भोंवपाचे बियर पिवपाचे. तांकां खबर ना की गोवान सुद्धा एक मनशाची पर्सनल लायफाची स्टोरी आसता. तर ते सगळे हांवें आय केप्ट इट इन मायंड एंड आय सेड चलो आय शूड रायट दिस स्टोरी. एंड आय स्टार्टेड पुटींग माय जर्नी डावन एंड देन आय हांवें रियलायज केलें की एक्चुअली आय हॅव एक्चुअली लिव्ड अ होल जर्नी इन वॉट एवर टायम, मेनी लायफ्स इन वन लायफ. सो दॅट्स वॉट आय रियलायज एंड आय वॉज लायक ओके बट इट वॉज ऑल अ लर्निंग प्रोसेस फॉर द बेटर. आणि एक तू जशें आमी वदळ उलयताली तेन्ना सांगलें की यू लव ट्रॅवल डिफरंट पार्ट्स. सो तूं जेन्ना तुका 20% विजन आसा तेन्ना हें सगळें मॅनेज करून तूं अलोन ट्रॅवल करता. सो एंड दॅट टू इन पब्लीक ट्रान्सपोर्ट. सो हाव यू मॅनेज इट? तुका भंय दिसना? केन्ना फर्स्ट टायम तूं भायर सरलें एकलें ट्रॅवल करपाक? पळय म्हज्या फॅमिलीक पयलींच्यान खबर नाशिल्लें. आय न्यू समथींग वॉज रॉंग वीथ मी सिन्स चायल्डहूड. आय कुडंट आर्टिक्युलेट इट. सांगपाक जाय नाशिल्लें कितें तें. स्कुलान सुद्दां कोण अंडरस्टँड जाय नाशिल्लो. तर तेन्नाच्यान आनी एक म्हजे मम्मीन आमकां सगळे तिनूय सिबलिंग्साक आमकां इंडिपेंडंट केल्लें की तुमचें काम तुमी स्वता करपाक जाय. त्यात दुकानार वचपाक means when we were small we were sent to bring milk or something or the other from the grocery. तर तेन्ना सांगपाक कळनाशिल्लें की आपणाच्यान जायना. पूण मागीर सगळीं म्हणटली की यू आर ऑलवेज मेकींग एक्सक्युजीस. ती म्हणटाली तूं एक्सक्युजीस करता. तर तें म्हाका आवडनाशिल्लें. तर हांव म्हणटालें ना जायना जाल्यारूय आपूण हिम्मत करून वचपाक जाय. बाकीचें मागीर जाता तें पळोवया. तर तशें करून हांवें आय थिंक when I was around 7-8 तेन्ना मम्मी आमकां दुकानार धाडटाली दूद हाडपाक काय कितें हाडपाक. तेन्ना आय स्टार्टेड मुवींग आवट दॅट वे. आनी मागीर युजल बसीन ते एकदां तेन्नाच्यान ती ट्रेनिंग आशिल्ली न्ही. तर इट रियली नेवर अफेक्टेड मी बिकॉज लायक आय सेड आय नेवर लुक्ड एट माय सेल्फ एज समथींग इज रॉंग. वेन आय वॉज 14 म्हजे फॅमिलीक कळ्ळें की असले प्रॉब्लम आसा. तेन्ना म्हाका ती घरान दवरपाक लागली की वच नाका कितें जातलें. तेन्ना हांवें म्हजे स्पेशली म्हजे मम्मीक सांगलें. एंड दॅट वॉज आय नो इट वील सावंड वेरी रूड बट तिका सांगलें फाल्यां तुका कितें जालें तूं ग्रेवांतल्यान येतली म्हाका हेल्प करपाक. तर म्हाका करपाक पडटलें न्ही. तें इंडिपेंडन्स म्हाका जाय. आनी ल्हानपणांसान म्हाका नाशिल्लें रिस्ट्रिक्शन जाल्यार आतां कित्याक रिस्ट्रिक्शन घालता. तूं लेट मी फॉल लेट मी एक्सप्लोर पूण म्हाका करपाक जाय. तें एक म्हजें आशिल्लें. हय आतां आवट ऑफ स्टेशन वता तेन्ना मोस्टली एक फ्लायटीन ट्रॅवल करता हांव. कित्याक एक सेफ्टी आसता. एअरलायन्स जे आसात दे टेक केअर. सो एंड वेन आय एम गोईंग ऑन लायक सपोज हांव एक मुंबय ट्रॅवल करता तर हांव एक म्हजें सगळें मॅपींग करून दवरता खंय पावपाक जाय. आनी म्हजे फ्रेंडांक थंय विचारता की हाव
कितल्या टायमार पावतली, कशें जातलें तें सगळें करता. आनी आय आस्क द एअरलायन्स पीपल टू हेल्प मी गेट इन टू द कॅब एंड ऑल दीज थिंग्स. तर तशें मॅनेज जाता. म्हणजे तू भिवून फाटी उरना, तू सदांच फुडें सरपाचेर विश्वास दवरला. हय, भिवून कसलो फायदो, भिल्यार मागीर थंयच उरतली न्ही. इट्स नॉट ऑफ नो यूज. भितरल्यान तुजी पळय एक कॉन्फिडन्स आसपाक जाय. आनी आयज इन टुडेज वर्ल्ड लायफान एक शिकला हांव, ओगी बसून रावल्यार कांयच मेळना. एक तुवें तुजी हिम्मत करून वचपाकूच जाय. चडान चड जातलें कितें, पडटली, लागतलें, ऑर the extreme of it is there will be some major thing and then you will die, but that is it. No, at least म्हाका एक सॅटिस्फॅक्शन आसतलें की हांवें ट्राय तरी केलें. ट्राय करनासतना हांवें म्हणलें ना जावची. लायक नाव हांव घरा कडेन कुकींग सुद्दां करता, सगळें नॉर्मली हांव म्हजें लायफ करता. इवन इफ समज म्हजी मम्मी ट्रॅवल करता जाल्यार म्हाका प्रॉब्लम ना, कित्याक हांव म्हजें सगळें फ्रॉम A to Z regular life, how a normal person will live, I am living it as normally as I can. Hoy disana, but that is not something that will tie me down, and I don't believe in something that will tie you down, because there's nothing that is impossible. 100% कोणूच परफेक्ट ना. तो फक्त देव आसा परफेक्ट. आमी कांय परफेक्ट ना. वी आर ऑल इम्परफेक्ट इन आवर. हय, आमकां जे फिजिकली चॅलेंज्ड आमी आसा एक कम्युनिटी, आमचे विज्युअल दिसता म्हणून आमी फिजिकली चॅलेंज, पूण शॉर्टकमिंग्स कोणान ना, सगळ्यान आसा न्ही. तर ते ओवरकम आमी कशें करतली? बाय लुकींग विदीन, बाय लुकींग, अंडरस्टँडींग फ्रॉम विदीन युअर सेल्फ अँड मुवींग फॉरवर्ड. यू ऑलवेज नीड टू रिफ्लेक्ट हाव यू आर गोइंग टू डू इट. कितें जालें तेजी ब्रेकिंग डावन एंड सिटींग एंड सिंग ना जावची ना, दॅट इज नॉट अ सोल्युशन. जावं एक फिजिकल एक शॉर्टकमिंग जावं की इंटरनल कितें शॉर्टकमिंग जावं, आमी ते ओवरकम करपाकूच जाय. देन ओन्ली वील नो हाव फुडें आमी कितें आसा एक्सप्लोर करपाक जाय. बट इन लिमिट्स सुद्दां तुजें सगळें, यू नीड टू कीप युअर 5 सेन्सेस रनिंग. I feel, आणि मागीर you need to move forward and you need to have that courage for survival. सो स्टेसी, खरेंच तुज्या कडेन उलोवन आज खूब बरें दिसलें. तूं तुज्या बिझी शेड्युलांतल्यान वेळान वेळ काडून आमच्या कडेन उलयलें. तुजी फूल आतां मेरेनची जी जर्नी आसा, जे डिफिकल्टीज तुवें फेस केल्या, ते सगळे तुवें आमच्या दर्शकांक सांगलें. त्या खातीर तुका खूब खूब थँक्यू. तर हे आशिल्ले बाय स्टेसी रॉड्रिगीस. खरेंच त्याची जर्नी, लायफाची जर्नी जी आयज तेणी आमकां सांगल्या, ताचो प्रवास, ज्यो डिफिकल्टीज तेणी फेस केल्या, त्यातल्यान खरेंच आमच्या सोसायटीन एक मॅसेज घेवपाची गरज आसा. आमी सगळें आमकां देवान बरें दिवन सुद्दां मातशी कितें लायफान डिफिकल्टी आयल्या उपरांत आमी इतली हताश जाता, इतली निराश जाता की आमचें लायफ सोंपलें अशें समजून आमी उगी बसता. पण स्टेसी सारकी जी मनशां आसा ती इतले डिफिकल्टी आसून सुद्दां तातूंतल्यान मार्ग काडून फुडें कशें सरप हें खरें स्टेसीन बऱ्या रितीन दाखोवन दिल्लें आसा. सो स्टेसीच्या जर्नींतल्यान आमी एक मॅसेज घेवन एक लायफा कडेन पॉझिटिवली पळोवपाची गरज आसा.